मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी या म्हणीप्रमाणे सरकारनं गोपाळकांडा यांच्या कसिनोला मांडवी नदीत येण्यास पायघड्या घातल्या। आता हा कसिनो जगप्रसिद्ध किनारा उद्ध्वस्त करण्यास कारणीभूत ठरलाय। या प्रकारावर प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे सल्लागार जिओ डिसोजा आणि पर्यावरण तज्ञ प्राध्यापक राजेंद्र केरकर यांनी सरकारवर खरपूस टीका केली। गोपाळकांडा यांच्या कसिनो जहाजाला मांडवी नदीत परवानगी देऊ नये अशी विनंती जिओ डिसोजा यांनी पूर्वीच पत्राद्वारे केली होती, मात्र त्या विनंतीकडे सरकारनं सोयीस्कर दुर्लक्ष केलं। आता हे कसिनो जहाज पर्यावरणाला अत्यंत घातक बनल्याची प्रतिक्रिया डिसोजा यांनी व्यक्त केली। Now your question to me was regarding MV Lucky 7. In fact, in month of April, I had visited MPT as a consultant for Pollution Control Board, and immediately I had given a report to them about two things. One is the pollution which is caused by MV Quink, which is there and where oil is being discharged by that ship in the MPT waters. And the second, I had warned Pollution Control Board that care should be taken that MV Lucky 7 should be inspected there in MPT harbour, and under no circumstances permission should be given to that to come in Mandavi. My letters are on record in Pollution Control Board, and it is also, as a chairman, the chief secretary, government is also aware of it. But unfortunately, what has happened is, jab Miyan Bibi Raji to kya karega kaji. So what happened? There is a nexus between government and the ship, the casino owners. And in that bargain, the Qazi, which is the court, tried to defend the thing coming into the Mandavi waters. But while giving permission to Quink, the court should have understood that it is not between the government and the casino. It is the people of Goa that are suffering. The problem is the court just gave the permission, saying that at their own risk. But what about the risk to the people's future, the quality of life of the people? People are suffering. Court should have understood this part. Court solemnized the marriage, and that's how this ship is over here, which is a sad thing, and it is disturbing the beach, it is disturbing the ecology, it is disturbing the coastline. And as a result, what is going to happen if it still remains that way? They will have to cut it and destroy the Miramar beach. That is my sad worry, because they don't listen to the scientific knowledge which we have given to these people. They don't listen. My letter is there before the court verdict. In the month of May I have written a letter. In the month of June I have written a letter. My reports are there, but then they are blaming on the court. That court has given it, and as a result, people are suffering, ecology is suffering, and if this type of casino things keep on going, it will be very bad. Because first, when the casinos were brought to Goa, they were said offshore casinos. Offshore casinos is 10 kilometers away. That is the meaning of offshore. But they are not putting the casinos. These are like lame ducks. These casinos are lame ducks. They cannot move outside the Mandavi River. If they move outside the Mandavi River, they will sink. And that is the sad part of it. And they are destroying the Mandavi River. दरम्यान एका कसिनो जहाजासाठी मिरामार किनाऱ्याची प्रचंड हानी होणार असून त्याची कडू फळं या भागातील नागरिकांना भोगावी लागणार आहेत। पर्यावरणाचा कोणताही अभ्यास न करता चालू असलेलं हे खोदकाम त्वरित थांबवावं अशी मागणी पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकर यांनी केली आहे। ज्या न्हंयचो उगम पश्चिम घाटान जाता ती न्हंय गोंयच्या अख्ख्या समाजाची जीवन रेषा आसा
पूण जेन्ना ही न्हंय आमच्या राजधानी शहरान येता तेन्ना ह्या नदीची जी दशा आसा ती आमच्या सरकारान केल्ली आसा। सद्या ह्या नदीन जे 5 कॅसिनो आसा ह्या 5 कॅसिनोन अख्ख्या न्हंयचें प्रदूषण जे आसा हें वाडयल्लेलें आसा आनी अशें आसतना आता 6वो कॅसिनो येवंक घातलेलो आसा आनी पूण निसर्गानूच ह्या कॅसिनोंक जो आसा तो मिरामारा हाडून दवरलेलो आसा। पूण सरकारान जर ह्या 5 कॅसिनोच्या संदर्भान ठोस निर्णय घेवंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की पणजी शाराची जीवन रेशा आसपी ही मांडवी न्हंय जी आसा तिचे अक्षरशः दशा जातली, कारण ह्या कॅसिनोंक लागून जल प्रदूषण जशें जाता तशेंच सांडपाणी आनी बाकीचे जरी सरकारान योग्य वेळार सांगलेलें आसा की सांडपाणी आसा किंवा हेतूंतले जे म्हेळें उदक आसा तेचेर प्रक्रिया करून ते परते सोडटा, पूण तेतून तथ्य ना। कारण हाच्या पयलीं गोवा राज्य प्रदूषण मंडळान जेन्ना ही सगळी पाहणी केल्ली तेन्ना तेंच्या लक्षांत येयल्लें की हे पुराय पाणी जे आसा हे प्रदूषित जाल्लें आसा। तेका लागून ह्या कॅसिनोच्या संदर्भान जर सरकारान ठोस निर्णय घेवन हे कॅसिनो जे आसा ह्या मांडवी न्हंयच्यान तांकां हद्दपार करूंक ना जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा हे गोंयांक भोगचे पडटले। कारण आतांच आमचे जे गोंयकारांचे जिणेचो भाग आसपी नुस्तें जे आसा ते सुद्दां प्रदूशीत खावपाची पाळी आमचेर येयल्ली आसा। कारण इतके प्रचंड प्रमाणात हांगासर पर्यटक जे येता आनी पर्यटकांच्या सुखा खातीर अशा प्रकारचे जर चोचले आमी पुरोवंक लागले जाल्यार निश्चितपणान म्हाका दिसता की आमच्या सगळ्यांच्या जगण्याचो आधार आसलेली ही मांडवी न्हंय नानपयत जातली। कर्नाटका विरुद्ध आमी ही लढाई करता की कर्नाटकान ह्या नदीचे रक्षण करचे, तिका तिचो नैसर्गिक प्रवाह जो आसा तो गोंयच्या दिकेन येवपाक जाय, पूण गोंयान ह्या नदीची दशा जी आसा ही आमी करीत आसा। ही खंय तरी आमच्या सगळ्या समाजान आमच्या नेत्यांनी आमच्या सरकारान जर ह्या संदर्भात डोळसपणान निर्णय घेवंक ना जाल्यार तेची कोडू फळां जी आसा ही अख्ख्या समाजाक खावची पडटली। ड्रॅगिंग किती पर्यंत हार्म आहे तुम्हाला वाटते? आता खंयच्याय न्हंयचे जे ड्रॅगिंग आसता ते ड्रॅगिंग करच्या पयलीं त्या न्हंयचे पर्यावरणीय परिस्थिती आसा तेचो अभ्यास करचो आसा, पूण पर्यावरणाच्या परिस्थितीचो अभ्यास न करता जेन्ना आमी जो गाळ काडपाचो यत्न करता तेतूंतल्यान नदीचें जे अस्तित्व आसा हें दुर्बल जातलें। तेका लागून गाळ काडपाची जी प्रक्रिया आसा ही करता आसतना एकंदर नदीचो भूगोल जो आसा, एकंदर नदीचें पर्यावरण आसा, एकंदर नदीची परिसंस्था आसा, ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करपाक जाय। कारण नदी जी आसा ही कितल्याशा जलचरांचो एक आधार आसता, तांकां जगपा खातीर ही न्हंय आधार दीत आसता। आनी ताका लागून अशा प्रकारचे जेन्ना आमी ड्रॅजिंग करता त्या ड्रॅजिंगाच्या वेळार आमी ह्यो गजाली मतीन धरूनच ते करपाक जाय, नाजाल्यार मागीर खंयच्या तरी कसल्या कारणां खातीर आमी जेन्ना ड्रॅजिंग करता तेन्ना ते ड्रॅजिंग न्हंयच्या अस्तित्वाच्या मुळाचेर येवंक शकता। जगान हाच्या पयलीं जी ड्रॅजिंगां जाल्ली आसा तेंच्यांनी पर्यावरणाचो विचार न करता परिसंस्थेचो विचार न करता केल्ले आसा आनी ताका लागून त्या वाठाराक दुश्परिणाम भोगचे पडलेले आसा।